फाटल्या दिसांनी जो एनएसीचो रिपोर्ट आयलो आनी वेगवेगळ्या पेपरांचेर जेन्ना आमचे गणित कच्चे आसा हे आनी त्याच बरोबर आमचो सायन्स सब्जेक्टान आमी फाटी पडटा, ह्यो दोन गजाली जेन्ना शिक्षण खात्याच्या आमच्या तकलेंत आयल्यो ताज्या उपरांत आमी स्पेशल ट्रेनिंग फॉर द मॅथ्स टिचर हाज्या खातीर वेगवेगळे एक्सपर्ट्स जे आसा हांकां आमी एकीकडे हाडल्या आनी सगळ्या स्कुलांतल्या इन फ्युचर मॅथ्स टिचरा खातीर ट्रेनिंग दिवपाचें काम इन फ्युचर आमी त्या लेवलाचेर करतले. हांव हांगासर फोकस उलयता आसतना हांवें म्हटलां की प्रायमरी एड्युकेशनाचेरच आमी दितले आनी ताकाच लागून आमी प्रायमरी एड्युकेशन जें आसा हें सगळें इनवॉल्व करून करप हाजेर आमी भर दिल्लो आसा. आनी हातूंतल्यान एक विद्यांजली नांवाचो पोर्टल केंद्र सरकारान काडला. हांव आनी मुद्दामून सांगतां की विद्यांजली कित्याक, की शाळा दत्तक घेवप हो प्रकार आसा, पण शाळा दत्तक दिता आसतना आमी सरकाराची शाळा दुसऱ्या कडेन दिना. सरकाराची शाळेचो पूर्ण कंट्रोल सरकारा कडेन उरतलो, बट ती शाळा इनकेस खंयची जर एनजीओ आसत, खंयचे जर यंग प्रोफेशनल आसत, रिटायर्ड टिचर आसत, रिटायर्ड गव्हर्मेंट ऑफिसर आसत, पब्लीक प्रायव्हेट सेक्टरांतल्यो वेगवेगळ्यो संस्था आसत आनी तांच्यांनी ठरयले की ह्या शाळेचेर लक्ष दवरपा खातीर इन तेजो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपा खातीर शाळेंतल्या स्टुडंट्सांक बाकीचे एडिशनल ट्रेनिंग दिवपा खातीर तांकां बाकीच्या इक्विपमेंट लागता ते दिवपा खातीर कदाचित लॅपटॉप आसतलो, कंप्युटर लॅब आसतलो, हे आमी स्वताहून डेव्हलप करपाची जर खंयची संस्था फुडें येता आसत जाल्यार आमी विद्यांजली नांवाच्या ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान तांच्यांनी आपल्याक रजिस्टर्ड करचे किंवा आमच्या शाळेंतल्या प्रायमरी टिचरा कडेन तांच्यांनी संपर्क साधचो, जेणे करून आमी म्हणटा की ती शाळा एखाद्या सोसायटीत ती शाळा दत्तक घेतल्या, ना की ती शाळा खंयचे तरी दुसरे इस्कॉल चलयत्या ताज्या कडेन आमी दिवंक ना. आमची स्कूल जी आसा हे आमीच चलयतले, बट फक्त ताका सपोर्ट करपा खातीर त्या गांवांतली एखादी देवस्थान आसतले, त्या देवस्थानान म्हणू येता की ही शाळा आमी दत्तक घेता, मागीर तेजो बारीक सारीक थंय मेंटेनन्स, बारीक सारीक त्या शाळेचे अपग्रेड करपा खातीर वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो. त्या शाळेच्या सायडीक चलपी किंवा त्याच पंचायत एरियात चलपी कदाचित एखादी सोसायटी आसतली, एखादी बँक आसतली, तांच्यांनी शाळा दत्तक घेवं येता. हो प्रकार म्हणजेच आमी शाळेंतलो टिचर बाकीचे सगळे सरकाराचेच आसतले, बट फक्त एक शाळेचेर लक्ष दवरता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज अदरवायज बाकीच्यो सगळ्यो गजाली त्यो दिवपाक आनी सपोर्ट करपा खातीर शाळा दत्तक ही विद्यांजली ह्या केंद्र सरकाराच्या योजनेच्या अंतर्गत आमची दिवपाची योजना आसा. थोड्याच दिसाच्या भितर आमी हो म्हणजे ऑनलायन पद्दतीनूय फॉर्म अवेलेबल आसा आनी त्याच बरोबर त्या त्या शाळेंत सुद्दां तो फॉर्म अवेलेबल आसतलो, जेणे करून आमकां ह्यो शाळा अजूनय अपग्रेड करपाक जाय, अजूनय बऱ्यो करपाक जाय म्हणून आमी हो घेतलेलो निर्णय आसा.